प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गा तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मगाच्यानो आज आम्ही ऐकूया जेजूचेर भावार्थ दवरूंच्या विशयान. भावार्था विशयान आम्ही ऐकूया. जेजू थंय भावार्थ दवरल्यार आमकां सर्गींचे राज कशें मेळटा, संवसारी सूख कशें मेळटा, आमचे मागणें जेजू कशें आयकता म्हणच्या विशयांत आमी इल्ली समजणी घेवया. हांव आतां रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 3:21 वाचता. ओळ 21 भावार्था वरवीं मनीस नितीवन जाता, पूण आतां नियमशास्त्रा विणें देवाचें नितीवनपण मनशाक लाभता म्हूण उगडापें जालां. नियमशास्त्राच्या आनी प्रवादांच्या उतरांची हाका साक्ष आसा. हे नितीवनपण भावार्था मार्फत मनशाक लाभता. जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरलेल्या सगट्यांकी कसलोच भेदभाव नासतना देव तें फावो करता. कित्याक सकडी पाताक आदारलेले आनी देवाचे महिमेंत वांटेले जावचे भाग होगडायलेले तसले. तरी पूण देवाच्या कृपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मार्फत मेळटा ते सडवणे उदेशी देवाचें नितीवनपण मनशाक लाभता. ताच्या रक्ताचे वारोवणे मार्फत ताचेर भावार्थ दवरलेल्या पातकांच्या परीकपणाची वेदी करून देवान ताका सभे मुखार उबो केला. आदल्या काळार मनशाक शिक्षा लायनासतना देवान तांची पातकां सोसून व्हेली. पूण ह्या काळार आपूण नितीवन म्हूण आनी क्रिस्ता थंय विश्वास दवरलेल्यांक आपूण नितीवन करता म्हूण आतां तो दाखयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हर एकल्यांक जेजू थंय कोण भावार्थ दवरता तांकां हर एकल्यांक नितीवनपण सर्गींचे राज सस्नीक जिवीत मेळटा म्हूण जेजू हांगा आमकां दाखोवन दिता. हातूंत खंयच्याय जातीचो आनी खंयच्याय वर्गाचो ग्रेस्त दुबळो शिकलेलो शिकानातलो आनी देवाक भेटनातलो जेजू थंय एकवटानातलो हर एकल्याक हे देणें मेळोवंक साद आसा. कित्याक भावार्थ म्हणल्यार आमी दवरूंचो एक आत्मविश्वास भरवसो. तर भावार्थ म्हणल्यार कितें? भावार्थ म्हणल्यार हेब्रेवाच्या बुकांत आमी पळोवचें जाल्यार अवस्वर 11:1 भावार्थ म्हणल्यार आमी भर वचून आसाव त्या संगतीचो थारो. भावार्थ म्हणल्यार आमी भर वचून आसाव जें कितें आमी भर वचून आसाव आमच्या दोळ्यांनी पळयनातलें आनी आमच्या आत्मीक दोळ्यान आमी पळोवचें तसलें, आत्मविश्वास दवरल्या तसलें खाली आमी जेजू थंय मात पळोवंक शकता. कित्याक जेजूक आमी पळोवना पूण कुडीच्या दोळ्यांनी आमी पळोवंक ना जाल्यारय आत्मीक दोळ्यांतल्यान आमी जेजूक पळयता. आनी तसलो भावार्थ आमी दवरल्या तेन्ना त्या संगतीचो थारो आमकां स्पश्ट जाता आनी आमकां दिसानान त्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री वय. आमकां तो दिसना, जेजू आमकां असो पळोवंक मेळना, पूण मागण्यां द्वारे आत्म्यां द्वारे आमकां जेजू पळोवंक मेळटा आनी आमकां उलोवंक मेळटा. तसली खात्री आमी आत्मविश्वासान आमी रावल्यार खंडीत आमकां भावार्थ आमचो वाडटा. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 10:17 अशें म्हणटा, संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. संदेश, देवाचो संदेश, पवित्र पुस्तकांचो संदेश आयकल्ल्या निमती आमचे थंय आत्मविश्वास येता, देवाक आमी पळोवंक शकता आनी आमचो भावार्थ उत्पन्न जाता.
क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती देवाचे उतार आमी परगट केल्ले निमती आमकां भावार्थ मेळटा आनी जेजूचो संदेश आमकां आयकूंक मेळटा. पवित्र पुस्तकान बरयलां तें आमकां सगळें आमच्या भावार्थाक आमी समजून घेवंक शकता. कित्याक भावार्थ म्हणल्यार एक विश्वासी मोग तो जावन आसा जेजू. तोच मोग जावन आसा जेजू मात्र आनी कोणच न्हय. आदल्या काळार आमच्या ओल्ड टेस्टामेंटान आमी पळोवचें जाल्यार अब्राहम, इसाक, जाकोब, नोये, मोइजे हे सगळे भावार्थान थीर आसले. देव तांकां पळोवंक मेळटालो, देव तांच्या कडेन उलयतालो. साबार प्रवादी आसात, इसाइया, जेरेमिया, एजेकिएल आनी एलिया, एलिशा असले साबार प्रवादी आसात. देव तांच्या कडेन उलयतालो कित्याक तांच्या भावार्था द्वारे जेजू तेंच्या कडेन उलयतालो. ते नासतना साबार राय पूण आसात, सलमांव राय, दावीद राय, साऊल राय हे सगळे देवा कडेन उलयताले आनी जेजू तांच्या कडेन उलयतालो. कित्याक ते भावार्थान थीर आसले. ते त्या भावार्थान थावन ते ग्रेस्त जाले आनी देव तांचेय मागणी आयकतालो आनी ते देवाक आयकताले आनी देव कितें सांगता तशें ते चलताले. त्या खातीर ते सगळे भावार्थान जियेले आनी तांकां धादोसकायेची ग्रेस्तकाय मेळ्ळी आनी त्या ग्रेस्तकायेन ते जियेले आनी देवाच्या निकेवपेच्या जाग्याक ते पावल्यात आनी देवान तांकां दिल्ल्या त्या काकुळतीच्या त्या जाग्यार ते आज आसात. तेच सर्गींच्या राजान ते जिवन आसात. रोमांकारांत बरयल्ल्या पत्रांत 10:1-16 थावन आमी पळोवचें जाल्यार भावार्था मरिफात देवाची नीत मनशांक लाभता. भावार्था मरिफात देवाची नीत मनशांक लाभता. 16 आनी 17 वळ हांव वाचतां. हे सुवार्थे विशयांत हांव लजेना. सांत पावलो हांकां सांगता, हे सुवार्थे विशयांत हांव लजेना, कित्याक सतमान जाल्ल्या प्रती एकल्याक पयले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दिताली देवाची सकत ती. भावार्थ म्हणल्यार देवान दिवची ती एक सकत, तारण दिवच्या तसली सकत, आत्मविश्वास देवान दिवची ती एक देवा थावन आमकां पवित्र आत्म्याद्वारे येवची ती सकत जावन आसा. तीच जावन आसा ती सकत आमच्या वयर विश्वासपणी आमच्या काळजान आमच्या आत्म्यान उरच्या तसली सकत जावन आसा. ती हर एकल्याक मेळटा जुदेवांक आनी जेजूचेर कोण भर वचून आसात ताका खंयच्याय जातीचे आनी खंयच्याय कातीचे जायचे म्हणनात. कसलोय मनीस हर एकलो देवाचेर कोण विश्वासून आसा, कोण भावार्थ दवरून आसा, हर एकल्यांक ती मेळची देवा थावन येवची ती सकत. कित्याक सुरू थावन अखेर पर्यंत भावार्था मरिफात देवाची नीत मनशांक कशी लाभतात ते हे सुवार्थे वरवीं उगडाप हें केलां. अखेर पर्यंत भावार्था मरिफात जेजूचेर विश्वास दवरलेल्या मरिफात देवाची नीत मनशांक लाभता. देवाचो मोग, सोंसणीकाय, समाधान हे सगळें देवा थान आमकां देंवन येवचें आमचे थंय आसता. आनी देवाचो ह्यो हर एकाचेर आमी भरोसो दवरलो तर ताचे थावन आमकां भर्थ उत्पत्ती जाता. जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, नितीवंत मनीस भावार्था वरवींच जिवंक पावतलो. हर एक नितीवंत मनीस देवा थंय विश्वास दवरलेलो, देवाक लागीं सरलेलो हर एकलो मनीस खंयच्याय जातीचो आनी कातीचो म्हणना, खंयच्याय जातीचो चलता, पूण देवाचो विश्वास कोण दवरता तो सर्गींच्या राजान पावता हर एक कडेन. सांत तोमास जेजू पुनर्जीवनपण जाल्ल्या टायमार ताच्या बाकी उरल्या सांगात्याच्यांनी ताका सांगलें, आमी जेजू पळयला, आमकां जेजू पळोवंक मेळ्ळो, जेजू आयलो ह्या कुडान. म्हणल्यार तेन्ना पातयेवंक ना, ताका भावार्थ नातलो. हर एक शीस भावार्थ जावन नातले. जेजू सांगता 3 वर्सां ते रावून आसले तरी तांचे थंय भावार्थ नातलो. तांची कामां भावार्थाची नातलीं. खाली जेजून करचीं हर एक कामां पळयताले पूण तांचे थंय विश्वास नातलो.
ह्यो कसलो मनीस जायत गाय म्हणून आपोस्तल उलयताले. पूण तो मातशें निमाणें सांगा लागलो, आपूण जेजूच्या कडवळांत म्हजो हात घाल्ल्या शिवाय, जेजूच्या हाताक म्हजे बोट लायल्ल्या शिवाय हांव पात येवचो ना म्हणालो. कित्याक तो भावार्थान थीर नासलो, भावार्थान घट नासलो आनी जेजू ताका नीज रूप पळोवंक मेळ्ळो. भावार्थ मरी फक्त जिवंक पावलो. असली आमी भावार्थाची कामां आज आमचे थंय करूंक आसात आनी आमी भावार्थान थीन रावंक जावंक आसा. खंयच्याय देवा थंय आमकां भरवसो करूंक ना आनी खंयच्याय मनशान थंय आमी भावार्थ दवरूंक ना. भावार्थ दवरूचो आमी खाली जेजूचेर मात्र. जेजू मात्र तो एकलो विश्वासी देव. ह्या सर्गा संवसाराचो ह्यो सर्गा संवसार रचलो आनी ह्या संवसारांत हर एक वस्त रचली देवान मात्र. जेजू क्रिस्तान मात्र, दुसरें कोणेंय रचूं ना. त्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी बरोवसून आसां जाल्यार आमकां सासणीक जिवीत, सर्गीचें सूख खंडीत जावन लाभतलें. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 10 आमी पळोवचें जाल्यार 9 हांव वाचतां. जेजू सोमीत म्हूण तुज्या ओंटांनी तूं परगट करशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण लाभतली. जेजू सोमींच म्हूण आमी ओंटांनी परगट करीची. आमकां लजे नासतना जेजूच आमचो सोमी म्हूण आमी कोणा मुखार जाल्यार सांगूंक आमी तयार आसाची. तसल्या टायमार आमकां भावार्थ मेळटा आनी मेल्ल्यांतलो ताका उठयलो म्हणून आमच्या ओंटांनी सतमानल्यार मात्र आमकां सडवण लाभता. कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारे तुका देवाचें नितीवनपण, तोंडाचे उचलण्याद्वारे तारण लाभता. पवित्र पुस्तकच म्हणटा, ताका सतमानतालो कोणूच लजेक पडचो ना. पळय, आज देवाचेर जेजूचेर भावार्थ दवरून कोण रावता तो कोणूच लजेक पडचो ना. तो जेजू तो हें करतालो आनी निमाणें तो सर्गीचें राज आपणायतालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मातेवाच्या बुकांत आमी पळोवचें जाल्यार अवस्वर 15 खानागान स्त्रियेचो भावार्थ. खानागान स्त्री वळ 15:24 हांव वाचता. 24 खानागान स्त्रियेचो भावार्थ. ती तिची धूव जेवचार लागून घेवन भोव चड वळवळटली. पूण तिचो भावार्थ पळया. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या चुकून गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला. ती ताचे मुखार येवन सरपडून म्हणाली, सायबा म्हाका पाव. ही एक परक्या जातीची स्त्री आसली. ती जेजू कडेन येवन तिच्या धुयेक सैतान लागलेलो सुटूंक परतून मागून आसली. पूण जेजू तिका सांगता, म्हाका पाव सायबा म्हणल्या तेन्ना जेजू सांगता, इस्रायल घराण्यांतल्या चुकून गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हूण म्हाका मात्र धाडला. देवान इस्रायल घराण्यांच्या चुकून गेल्ल्या बकऱ्यांक, शेळयांक म्हूण मात्र धाडला म्हणालो. पूण ती कितें सांगता आमी पळया. सायबा म्हाका पाव. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवचो सामाने. ती म्हणाली, ते नीज धनया. तरी पूण सुणी आपल्या धनयाच्या मेजार थावन पडिल्ले उंड्या कुडके खातात न्ही वय. ती सांग लागली, इस्रायलाच्या भुरग्यां खातीर म्हाका धाडिल्लें आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हाका फाटीं हाडूंक, देवा सरशी परतून हाडूंक म्हणून म्हाका नेमला आनी म्हाका ह्या संवसारान धाडला. म्हणटाना ती सांगता तें नीज. पूण भावार्थी मनीस केदळा देवाचे मागणें आयकता, देवाचें उतार आयकता आनी तेन्ना तो भावार्थान थीर जाता. तेन्ना तोय भावार्थी मनीस जाता, जेजूक पातयता आनी जेजू थंय फाटीं येता. तसलें एक काम जावन आसा जेजूचें. ती एक जावन आसलेली अन्य जातीची स्त्री, पूण तिचो भावार्थ पळयल्यार ती एक भावार्था थंय बरें काम करनासली, जेजूक पातयेवनासली. जेजूचेर तेणें भावार्थ दवरलेलो
हे आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये, व्हरतो तुजो भावार्थ. पळया ती कितली भावार्थान थीर जाली आनी जेजू थंय परताली. तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली. पळय हांगा तिची धूव खाली एक ल्हानशा भावार्था वरवीं तिची धूव बरी जाता. जेजू सांगता, ल्हान एक सस्वा कणा इतलो तुज्या कडेन भावार्थ आसा तर तूं ह्या दोंगराक उठून थंय वच म्हणल्यार वयता म्हणून सांगता. आमकां एक सस्वा कणा इतलो भावार्थ आसा तर आमी साबार कामां करीत. जेजू आमकां सांगता, तर तुमकां इल्लोसोय भावार्थ आसा तर, एक सस्वा कणा इतलो भावार्थ आसा तर तुमी वर्तीं कामां ह्या संवसारान करूंक शकतल्यात म्हूण आमकां जेजू सांगता. मातेवाच्या बुकांत आमी परत पळोवचें जाल्यार अवस्वर 8 आनी वळ 5 थावन अवस्वर 8 आनी वळ 5 आमी पळोवचें जाल्यार थंय कफरनावांत भितर सरतच शतापतीचो सश्य आयलो आनी विनंती करून म्हणालो, सायबा, म्हज्या चाकराक आर मारल्या आनी घरांत पडून तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. पळय हांगा शतापतीचो भावार्थ ताच्या नौकरा बसत, तेज्या कामाच्या मनशा बसत येवन तो जेजू कडेन परतता. म्हजो नौकर कठीण वळवळटा, ताका आर मारला आनी तूं बरो कर म्हणून जेजू लागीं परतता. शतापतीन जाप दिवन म्हणलें, ताका जेजू कितें सांगता, हांव येता, तुज्या सांगाता येता, तुज्या घरा येता आनी ताका बरो करता. पूण शतापती ताका, सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. कित्याक हे शतापती ग्रेस्त जावन आसलो, रायाचो मनीस जावन आसलो, पूण जेजूक ताच्या घरा येवंक, तेज्या घरांत रिगूंक तो योग्य न्हय म्हूण सांगता. ताका आनी उठ म्हणल्यार उठ, बस म्हणल्यार बस, तसले कामां घर ताका मस्त आसले. पूण जेजूचे केद्दो व्हडलो भावार्थ दवरून तो आसलो पळय. आनी तो भावार्थ दवरून आसल्या तेन्ना पळय तेजो शतापतीचो चाकर बरो जाता. कित्याक असलीं कामां आमी केदळा करतात, केदळा आमी जेजूचेर भरवसो दवरतात, केदळा आमी जेजू थंय भावार्थान थीर रावता, खंडीत जावन आमी आमच्या जिवितांत सुफळ जाता आनी आमी हर एक जेजूचेर पातयेणी दवरून आमचे थंय शांती, समाधान, धैर्य हर एक आमी मागून घेवन मागता. पवित्र आत्मा हर एक आमकां जाय जाल्लें आमकां दिता. जेजूचेर आमी भावार्थ मात दवरून रावंक जाय पडटा. मार्काच्या बुकांत आमी पळोवचें जाल्यार अवस्वर 9, मार्काच्या बुकांत आमी पळोवचें जाल्यार अवस्वर 9 परत आमी थंय भावार्थ पळोवचो जाल्यार वळ 23 थावन हांव वाचतां. वळ 23 थावन हांव वाचतां. जेजू एक जेवचार लागलेल्या मनशाच्या पुताक बरो करता. हांगा आपोस्तला लागीं जेजूच्या त्या मनशान जेजूच्या आपोस्तला लागीं हाडलें, पूण तांच्यान बरें करूंक जावना, तांच्यान कांयच करूंक ते शकूनात. तेन्ना जेजू आयिल्ल्या वेळार तो मनीस सांगता, म्हज्या पुताक बरो कर म्हूण, पूण तुजे वरवीं कांयपुणी साध्य जाल्यार आमचेर दया कर म्हूण सांगता. होय, तुजेर थावन कितें साध्य जाल्यार आमचेर दया कर. आमी आज तेंच करता. थंय वचून पळया, हांगा वचून पळया, थंय गेल्यार आमी बरें जाता गी, हांगा गेल्यार आमी बरें जाता गी, त्या मनशा कडेन मागूंक सांगल्यार आमकां बरेंपण मेळटा गी, आनी कोणा कडेन मागूंक सांगल्यार आमकां बरेंपण जाता गी म्हूण आमी उलयता आनी चिंता. पूण आमकां जेजूचेर भावार्थ आसना. पूण जेजून ताका म्हणलें, साध्य जाल्यार सतमानतल्याक सर संगती साध्य जाल्यार सतमानतल्याक भावार्थान कोण थीर रावता, जेजूचेर कोण भावार्थ दवरता, तांकां संगती साध्य म्हणून सांगता. तितल्यार भुरग्याचो बापूय दुकान गळून व्हडल्यान म्हणालो, सतमानतानया, म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूंच म्हाका आदार दी. वय, केदळा आमी विश्वास सांडटा,
भावार सांडटा तेन्ना आमी जेजू कडेन कृपा मागची चड आनी चड गरज आसा. जेजू कडेन मागणें करचें चड आनी चड गरजेचें जावन आसा. आमकां ह्या संवसारांत कश्ट अनवरां पिडा शिडा सदांय आसलीच. आमकां कश्ट सदांच आसल्यात, पूण हाका सगळे जेजू आदार दिता. जेजून आदार दिल्यार आमचे सगळे कश्ट पयस जातात. आमचे सगळे अनवरां सगळे पिडा सगळे आमचे थावन पयस जावंक शकतात. केदाळां आमी भावार दवरता त्या वेळार असलें आमकां करूंक जाता. पूण हे अविश्वासी आपोस्तल जेजूचे सीस जेजू लागीं विचारतात, कित्याक सोम्या आमकां हें काम करूंक जायना, कित्याक हें आमकां बरें करूंक जायना म्हणल्यार तेन्ना जेजू तांकां सांगता, असलो जेवचार भायर घालूंक आमच्यान कित्याक जालें ना. जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, हे जातीचो जेवचार भायर घालूंक मागण्या शिवाय दुसरो उपाय ना. हय, असल्या टायमार आमी जेजू कडेन मागूंक आसा. कितलें मागता हांव तितलें मागलें तेन्ना मात्र आमचो भावार्थ घट जाल्ल्या तेन्ना भावार्थ आमचो थीर जाल्ल्या तेन्ना मात्र आमी कामां करूंक शकता. एका मनान काळजान थावन मनान थावन आनी आत्म्यान थावन सगळी सकत आमी वापरून जेजू कडेन मागलें तेन्ना सर कामां आमच्या थावन साद असाध्य म्हणचे खंयचेंच ना म्हूण जेजू हांगा दाखयता. परत आमी जॉबाच्या बुकान पळोवंक गेल्यार जॉबाचे तो भावार्थान थीर आसलो की तो देवाचेर बरो वचून ताका मस्त कश्ट आयले. 7-10 भुरगीं आसलीं ताका, 3 चेडवां 7 चेडे आनी मस्त जानवरां बकरे खरीं सबर आस्त आसली. सगळी आस्त ताची वयता, सगळी आस्त ताची सैतान ताची पाड करता, ताची भुरगीं मरता, सगळें जाता. हांगा सैतान सर्वेस्पराच्या मुखलो गेलो आनी ताणें जॉबाचे सगळे कुडीर पांयाच्या ताळव्या थावन माथ्याच्या ताळवे पर्यंत केसळ्यो जायच्यो केल्यो. जॉबान आपल्या आंग करपूंक एक कैले कुडको घेतलो आनी तो वचून गोबरान बसलो. पळय ताका इतले कश्ट ताचेर पिडा आयली की, पूण तो केदाळाच जेजूक देवाक दुरसूंक ना. खंयच्याय घडये तो दुरसूं ना, पूण तेजी बायल ताका दुरसाली. तेन्ना ताचे बायलेन ताका म्हणलें, तूं तुज्या प्रामाणीकपणांत आनीकी थीर रावताय, देवाचे शिराप घाल आनी मर. बायले सैती भरोसो नासलो, ती भावार्थान थीर नासली, ती शिरापता जेजूक. पूण जॉब केदाळाय शिरापना. पूण ताणें तिका म्हणलें, तूंय एके मूर्ख स्त्रिये भाशेन उलयताय. आमी देवा कडचें सूख स्विकार करता तर दूख कित्याक स्विकार करूं नजो. ह्या सगळ्या विघ्नांत जॉबान आपल्या उतरांनी पाताक केलें ना. हय, एक फावटी तो देवाक दुरसूं ना. इतले कश्ट आयले ताका, सगळें ताचें लुकसाण जालें, पूण तो केदाळाय देवाक दुरसूं ना. सगळें आमच्या बऱ्याक म्हूण चिंतून तो रावलो. बायलेक ताचें ताणें बुधबार सांगली. तशेंच आमच्या जिवितान घडटा. सगळें आमी सांडटा, हर एक वस्त आमी सांडटा, हर एक आमची ग्रेस्तकाय, आमचें बरेंपण, आमचें मन सयत आमी दुखता, आमकां दुखता. हर एक आमी सांडून गेले तेन्ना आमी देवाचे विश्वास खणटा, आमी भावात खणटा. पूण आमकां देव खंडीत तें बरेंपण करता. जॉबाक हर एक दोड्यान परतून ताका ग्रेस्तकाय दिली, दोड्यान ताची भुरगीं दिली, सगळें ताका परत ताका मेळ्ळें. आनी तो देवाक बरो वचून देवाचेर भावार दवरून तो तेच्या जिणयेन ताणें जिणी सारली. अशें जुदाच्या बुकांत आमी पळोवंक गेल्यार जूज वड 20 पूण तुमी मोगाचे न्हू, तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा म्हणटा. जुदाच्या बुकांत वड 20 पळयल्यार तुमी मोगाचे न्हू, तुमचो भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. होय, आज आमी आमच्या भावार्थाचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आसा. जेजूचेर मात भरोसो दवरूंक. आमी कोणाचेर भरोसो, मनशांचेर भरोसो दवरूंचो न्हय, अन्य देवांचेर आमी भरोसो दवरूंचो न्हय, भावार दवरूंचो न्हय.
तर आमी अन्य जातीचेर या अन्य देवांचेर आमी भरोसो केलो तर आमी खंडीत जावन चलवता, आमच्या जिवितान चलवता, हर एक आमी होगडोवन घेता, आमकां कांयच बरेंपण जायना. आमी जेजूचेर मात्र भावार्थ दवरूंक आसा. पवित्र आत्म्याच्या बळान प्रार्थना करा. पवित्र आत्म्यान आमचे थंय आपोवन पवित्र आत्म्याचेर आमी भरोसो दवरून आमी प्रार्थना करीची. तो आमकां बळ दिता, तो आमकां शक्ती दिता, तो आमकां सकत दिता आनी आमकां कितें जाय जे हास्कार सुस्कारून तो जेजू कडेन मागून आसता. देवाच्या मोगान थीर रावा. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपले काकुळतीन तुमकां सस्नाचें जिवीत दितलो. त्या दिसाक तयार रावा. ताच्या काकुळतीन ताचो मोग तो आमकां दिता. त्या मोगाद्वारे आमी थिरासणेन राखून रावूंक जाय. आमच्या निमाणे घडये पर्यंत, निमाणे दिसा पर्यंत आमी राखून रावूंक जाय. कित्याक आमकां सर्गींच्या राजान यथेश्ट फोड आमकां मेळटा. कित्याक आमी भावार्थान थीर रावूंक जाय आनी त्या भावार्था द्वारे आमकां सगळें मेळटा. सस्नीक सूख मेळटा, सस्नीक जिवीत आमकां मेळटा. जो हांव बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आमी पळोवचें जाल्यार पयल्या पत्रांत आनी अवस्वर 5 वळ जावन आसा 4 थावन. कित्याक देवाचे भुरगे सकडी संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हणल्यार आमचो भावार्थ. देवाचे भुरगे जेजूचेर कोण भरोसून आसा, जेजू कोण लागीं सरता, जेजू थंय कोण एकवडटा, कोण जेजूचो मोग करता, तो संवसाराचेर जैत व्हरता. जैत व्हरचो म्हणल्यार भावार्थान घट जावचें, भावार्थान थीन रावचें, देवाचेर भरोसो करचो. तोच एक आत्मविश्वास जावन आसा. जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता, तो शिवाय हेर कोणूच संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकना. जेजू देवाचो पूत म्हूण कोण सत मानता तो मात भावार्थान थीर रावंक शकता. जेजू कुर्सार आमच्या बसत कुर्सार मेलो, आमच्या पातकां बसत, आमच्या कश्टां बसत, आमच्या सडवण्या बसत तो कुर्सार मेलो आनी आमची सगळीं पातकां ताणें ताच्या आंगार घेतलीं, ताच्या कुडीर घेतलीं. तो कश्टालो, वळवळो आनी कुर्सार मेलो आनी परत जिवन जालो. आमच्या बसत तो परतून जिवन जालो आनी ताचो पवित्र आत्मा आमकां धाडला म्हूण केदाळ आमी बरोवसून भावार्थान थीर रावता. तेन्ना आमकां सुटका मेळटली, सैतानांतल्यान आमकां सुटका मेळटली. जेजू थंय आमी एकवटतले आनी जेजूच्या सर्गींच्या राजांत आमी सदांच जियेतले. असलें आमकां सूख मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत आमी पळोवचें जाल्यार अवस्वर 16 आनी वळ 31. सुम्या जेजूचे भावार्थ दवर तवळ तूं बचाव जातलें आनी तुजें घराणेंय बचाव जातलें. जेजू क्रिस्ताचे मात्र भावार्थ दवरून भरोसो दवरून तर आमी जियेता, तर आमी खंडीत जावन बचाव जातले. आमचें घराणें बचाव जातलें, आमचें कुटुंब सयत बचाव जातलें. कित्याक जेजू मात्र आमकां सुटका दिवंक शकता. जेजू मात्र आमकां सगळें करूंक शकता. जेजू मात्र आमकां मोग दिवंक शकता. जेजू थंय आमी एकवटून आसल्या तर शांती, समाधान, कृपा, धैर्य, बळ, घटाय, सगळी ग्रेस्तकाय आमकां मेळटा. सगळी ग्रेस्तकाय आमकां मेळटा आनी तीच ग्रेस्तकाय जावन आसा जेजू थान येवची, पवित्र आत्म्या द्वारे येवची. पवित्र आत्मा आमकां जेजू दिता. केदाळ आमचे थंय पवित्र आत्मा आसा, आमकां सर मेळटा. सर्गींचे जणवाय, सर्गींचें सूख आमकां मेळटा आनी आमी ससनाच्या सुखाक सर्गींच्या राजान आमी वचून थंय जिवंक आमी शकता. कित्याक जेजू आमकां त्याच्या सर्गींच्या राजांत आपोवन व्हरता आनी थंय आमचें ससनाचें जिवीत जावन आसा. आनी आमकां ससनाचें जिवीत जेजू थंय मात्र मेळटा आनी कोणूच दिवंक शकना. खंयचोय मनीस दिवंक शकना. खंयचेय संवसारांतली आमकां खंयची जिवी या खंयचेय देवान रचली वस्त आमकां दिवंक शकना. पूण आमी त्या खातीर मात्र देवाचेर मात्र भरोसो दवरिची, जेजूचेर मात्र आमचो भरोसो दवरिची. बाकी खंयच्याय वस्तूंचेर, खंयच्याय मनशांचेर आमी भरोसो दवरूंक न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव एक कांतार म्हणटा. मुझे जिणयेन तुजी खोशी करो,
शिकय म्हाका सौम्या मुजे थान तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सौम्या मुजे जिणयेन तुजी खोशी करूं शिकय म्हाका सौम्या मुजे थान तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सौम्या मागणें जावं दी वाटेक म्हाका खुशी तुजी करूं दैवीक शेगूण जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेक वाडूं मुजे जिणयेन तुजी खोशी करूं शिकय म्हाका सौम्या मुजे थान तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सौम्या. वय आज आमी जेजूची खुशी करूंक वावरया. जेजू थंय एकवटान रावंक वावरया. जेजूचे योजन आमी जारी करूंक वावरया. जेजूची सुवार्ता आमी सगळ्यांनी प्रसार करूंक आमी वावरया. कित्याक जेजूची सुवार्ता आमी प्रसार केल्या तेन्ना जेजूचो संदेश आमकां मेळटा आनी जेजू थंय आमचो भावार्थ घट जाता आनी ह्या भावार्थान आमी आमच्या जिवितांत संवसारी जिवितांत आमी जिवंक शकता. त्याच प्रकार आमचें जिवीत बांदून हाडया जेजूच्या उतरांचेर, जेजूच्या उपदेशांचेर, जेजूच्या कायद्यांचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.